Sangye MLA Subhash Phaldesai said steps have been taken to set up a Kudmi village project in the constituency, aiming at preserving tribal heritage. He assured that the project will be completed within 6 months. कुणबी विलेजीन जे स्ट्रक्चरल काम आसा म्हणजे सिव्हिल काम आसा ते जवळ जवळ 80% जाल्ले आसा 20% बाकी आसा. ही फावटी स्ट्रक्चरल काम जातकच आमी परत एक फावटी ताचो आढावो घेतलो आणि त्याच्या नंतर ह्या कुणबी विलेजी भितर पर्यटकाच्या दृष्टिकोनांतल्यान आणि सेल्फ एम्प्लॉयमेंटाच्या दृष्टिकोनांतल्यान तशेंच कुणबी जे आमचे उद्योग धंदे आसात ग्रामीण भागातले उद्योग आसात तांकां मार्केट कशें करपाचें आणि ती ट्रेनिंग वर्कशॉप कशी जातली आणि हे ट्रेनिंग आमचे जे प्रॉडक्ट हांगा कुणबी म्हणजे आदिवासी महिला कडच्यान आदिवासी लोकां कडच्यान तशेंच बाकीचे इतर स्टेटीचे आदिवासी आसतले तांचे जे जे कितें प्रॉडक्ट्स आसात मॅन्युफॅक्चरींग आसा तांकां ट्रेनिंग आसा हे करपा खातीर आमी विभागणी करतले आणि तातूंतल्यान एक पर्यटनाच्या दृष्टिकोनांतल्यान पसून लोक हांगा पळयतले की एक आगळो वेगळो जो म्हाका दिसता की प्रकल्प आसा तो प्रकल्प संपूर्ण भारतभर ताचें नांव जातलें. लोकार्पण केन्ना जातलें कितलें लोकार्पण ह्या 6 म्हयन्या भितर जावपाक जाय अशें आमी सुनिश्चित केल्लें आसा कारण 80% जे बिल्डींग काम आसा ते आमी कंप्लीट आमचे परत तेजें इन्स्पेक्शन जाता आणि तातूंतल्यान तें जाल्लें आसा. एक सुंदर रितीन ती आयज 80% ऑफ स्ट्रक्चरल काम जाल्लें आसा. नमस्कार. सांग्यार अस्तित्वाक येयला ती आसा कुणबी विलेज आनी ह्या कुणबी विलेजीचें काम जर आसा कन्स्ट्रक्शन जें काम आसा तें 90% कंप्लीट जावपाक येयल्लें आसा आनी गेले वर्सभर हें काम चलतालें आनी कुणबी विलेज म्हणले नंतर एकच नांव येता ती कुणबी विलेज हाडपाचे प्रयत्न जे आसा यत्न आसा ते केल्या सुभाष फळदेसाय जो सांगेचो आमदार तसोच समाज कल्याण मंत्री गोंयराज आनी हेज्या प्रयत्नांतल्यान ही कुणबी विलेज ही खंय तरी अस्तित्वाक येयल्ली आसा आनी ही अस्तित्वाक येता आसतना हांगा अनेक जे हें आसा जे आमचे खाद्यपदार्थ आसा गांवची लोकांचे खाद्यपदार्थ आसतले किंवा गांवचे लोक जे जे प्रोडक्ट तयार करता किंवा भाजीपालो जो आसा तो किल्लोन काडटा अशा हे कुणबी विलेजीचें मार्केटींग जें आसा तें एक जाग्यार बसून विकपाक मेळटलें. आनीक ही जेन्ना संकल्पना सुभाष फळदेसायान हाडली तेन्ना लोकांक विश्वासान घेतले आनी जे लोकांच्या आनी सरकारच्या माध्यमांतल्यान हो प्रकल्प उबो जाता. आतां हो उबो जाता आसतना जे आमचे गांवचे जे विलियन साळजिनी नेतुर्ले वाड्या किंवा रिवण सायड जे आसतले कोळम सायड जे आसतले अशे ह्या भागांनी जे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसतले किंवा उग्या हे जे सांगे मतदारसंघ जो आसा ह्या ग्रुपां खातीर सेल्फ हेल्प ग्रुपां खातीर एक जिवनदायिनी आसतली. आपलो पदार्थ जो आसा आपूण जें कितें किल्लयता आपूण जें कितें पिकयता तें एक जाग्यार हाडून विकून हांगा पयशे करपाक मेळटले. आपलो बिजनेस जो आसा तो बिजनेस हांगा वेवस्थीत रुळाचेर व्हरपाक मेळटलो. हेजे खातीर सुभाष फळदेसायान हे प्रयत्न केल्ले आसा. आतां कुणबी विलेजीचो 2 तरांचो फायदो जाता. एक तर एक स्थानीक लोकांक सांगेकारांक हांगा आपलो वेवसाय करपाक मेळटलो एक जाग्यार. तशेंच हांगा ट्युरिस्ट जो येतलो तो ट्युरिस्ट मोठ्या प्रमाणान साळावली डॅमाक येता. तसोच दुसरो जो प्रकल्प आसा तो आसा बॉटनिकल गार्डन जो वृंदावन धर्ती वयलो. अशा बॉटनिकल गार्डन किंवा डॅमाक जेन्ना भेट दिवपाक येता तेन्ना हे कुणबी जी विलेज आसा ती एकाच तेंकोन आसा आसले कारणान ते जे ट्युरिस्ट येतले ते ह्या हितून कुणबी विलेजीक येतले आनीक जे लोक बसा सेल्फ हेल्प ग्रूप आसता तेंचे खाद्यपदार्थ आसतले किंवा बाकीची ज्यो वस्तू आसा त्यो थंयच्यान खरेदी करपाक एक संदी मेळटली. आनी ह्या हितूंतल्यान ह्या कुणबी विलेजींतल्यान गांवच्या लोकांचें उदरगत ही आसा ही जावपाक तितलीच हातबळ लागतले. म्हणटनी हे कुणबी विलेज आमी सुभाष फळदेसाय कडेन जेन्ना उलयले की कुणबी विलेजीचें म्हत्व कितें कुणबी विलेज कित्याक लागून तूं अस्तित्वाक हाडटा आनी तुजी संकल्पना कितें आहली तेणी सरळ सांगलें आसा की बारीक लोकांक वयर काडपाक जाय कारण गांवचे लोक येता रस्त्या सायडीन बसता कुडचड्यार येता केपी वयता आनी सायडीन बसून विकता आनीक तांकां जो मोबदलो आसा किंवा ग्राहक जे आसा ते पद्दतीन मेळना आनीक वाटेवयलो खर्चय जायना. ताका लागून ही कुणबी विलेज जी आसा ती अस्तित्वाक हाडपाचें केलें. आतां तेजें लोकार्पण जें आसा तें लोकार्पण एक 6 म्हयन्या भितर आपूण लोकार्पण करतलो आनी ही कुणबी विलेज सुसज्ज अशी कुणबी विलेज जी 1000 चौरस मिटर भितर हांगा स्थापन जाल्ली आसा अशा ह्या कुणबी विलेजीचें नावलौकीक जें आसा किंवा सांगेच्या बळकटीक सांगेच्या उदरगतीक एक तितलोच हात लागतलो.